कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना बाळकाचे जुते भोवमगाच्या बावानो आणि बहिणीनो देवान संसार रचल्या सुरवेळतावन मुनीस एक संतोषाचे समाधानाचे आणि जैताचे जिवीत जिवंक आशयता आणि आज काल या संसाराक आम्ही नदर मारली तर मनशा आशेक मीत ना एकलो दुबळो ग्रेस्त जावंक आशयता आणि ग्रेस्त आणखी ग्रेस्त जावंक आशयता लाना पदवेतावनो व्हड पदवेक तो आशयता अशें एक आशा निवताना आनी एक आशा उपजता पूण देवान आमकां रचताना मनशाच्या काळजांत एक विशेष आशा ताणें खांतायलां आनी तें जावन आसा देवाचो मोग करूंक जेन्ना एक मनीस ह्या देवाच्या मोगांत एक जाता तेदळा ताच्या काळजांत दादोसकाय फावो जाता सर्व आशा नापेंस जाता आनी देवत ताच्या जिवितांत प्रमुख जाता सा अगस्तीन म्हणटा आ हार्ट्स आर मेड फॉर यू अँड दे नेवर रेस्ट अंटील दे रेस्ट इन यू आमची काळजां तुका केल्यांत सोम्या आनी तुजे ते विशेव गनासर तांकां विशेव लापचो ना कातोली इगर्ज मातेची दोतो न्हू सांगो 260 अशें म्हणटा देवान मनशाक रचल्याचो प्रामुख उद्देश जावन आसा देवाचो मोग करूंक तर आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आपोणे देवान दिवचें देणें आनी पाळचें देवाक आमी दिवचें देणें आपोणे देवान दिवचें देणें आनी पाळचें देवाक आमी दिवचें देणें इज्रायल लोकांक देव परत आनी परत आपोण दिता आनी कितें तें आपोणें ताच्या मोगांत जियोंक पूण लोक भायल्या संगतीक भायल्या आचरणाक पितीसपणाक भुलतात आनी देवातां पयस वेतात हें आमच्या जिवितांत एक घडटा कदळा संतोश आसा कदळा म्हजे ते पयशे आसा आस्त आसा देवाचो उडास आमकां येना कदळ आमकां कश्ट येतात बेजाराय दूख आमचे ते आसा आमी देवाक उलो मारता अशेंच इज्रायल लोक कश्टाक सांपडटना देवाक उलो मारतात आनी देवाची मांडा म्हणलो विशेश आमचे बरीच विविध आशेन आसलो फुडार बांदूंक सुरू करतलो मात्र एका तरणाट्याक देव आपयता आनी तो भुरगो आनी कोण तो जेरेमिया प्रवादी आनी तो भुरगो तोच म्हणटा सर्वेस्परा देवा म्हाका कितें उलोवचें म्हूण कळलीत ना हांव एक भुरगो आनी आयच्या पयल्या वचपांत देव जेरेमिया प्रवादीक ताचें मिसांव कितें म्हूण तो कळीत करता देशा विरोध लोकां विरोध याजाका विरोध तुवें उबो रावंक आसा आनी म्हजें उतर तुवें तांकां कळीत करूंक आसा जर आमी पिकनिका वेतावन तर वा खंय पयस वेतावन तर जें कितें आमकां गरजेचें वा गरजेचे वस्तू आमच्या सांगाता आमी वर्ण वेतां जावं पुरो पयशे वस्तूर इत्यादी देव जेरेमिया प्रवादीक फकत ताचें मिसांव मात्र दिना पूण जें कितें ताका गरजेचें त्यो संगती जेरेमिया प्रवादीक दिता आनी कितें तें एक गट शेर करतलो
लोंगडाचो कांबो करतलो आनी काश्याची वनद तुका करतलो. ह्यो तिनी संगती घटमूट आनी दीर्घ बाळवतात आसल्यो. कित्याक मुखार जेरेमिया प्रवादीन जायतें कश्ट दूख बेजाराय अणभव करूंक आसा. ताणें तीर रावचे खातीर देव म्हणटा हांव तुका गट शेअर करतलो, अ फोर्टिफायड सिटी. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत निमाणी ओळ देव जेरेमिया प्रवादीक एक भास दिता, एक वर्तें देणें जेरेमिया प्रवादीक दिता. आनी तें जावन आसा देव म्हणटा भिये नाका, हांव तुजे सोवें आसा. आब्रामाता न्हू सर्व प्रवादींक देवान सांगलें एकच, भिये नाका हांव तुजे सोवें आसा. आनी नव्या सोल्यांत जेजू आपोस्तलांक म्हणटा टील द एंड ऑफ द वर्ल्ड आय वील बी वीथ यू. संवसार आख्खे जाता म्हणसर हांव तुमचे सोवें आसतलो, तुमी भियोवची गरज ना. जो कोण देवाच्या मोगांत एक जाता, इंग्लीश आमी म्हणटा युनियन विथ गॉड, तांकां देव म्हणटा भिये नाका हांव तुमचे सोवें आसतलो. आयच्या सुवार्थेंत आमी आनी एका प्रवाद्या विशीं आयकत हांव. देवाच्या शेळेची वळख लोकांक दिल्लो, सतानिती खातीर आपल्या रक्ता वरवीं साक्ष जाल्लो सांग जुवांव बाप्तीस हाजें मर्तीरपणाचें स्मरण आज पोवी सभा करता. देवाच्या मोगांत एक जावन जिवन देवाच्या मिसांव कितें म्हूण जनान जावन त्या मिसावांक विश्वासीपणान पाळन उजवाडाची साक्ष जाल्लो सां जुवांव बाप्तीस्त. आनी आज तो ताचो जिवस देवाक दिता. हें ताजे तावन साध्य जालें फकत तो देवाच्या मोगांत एक जावन जिवन आसल्लो. हे दोगी प्रवादीच्या जिवितांत पळोवचें एकच प्रामाणीकपण आनी मोग. देवाच्या मोगान ते एक जावन जियेतात. तर देवाच्या मोगांत एक जावन जिवनचें म्हळ्यार कितें? देवाच्या उतरा प्रमाण जियोवचें आनी हेर एका मिनुटा देवाच्या हाजीरपणांत आसचें. तर जो कोण देवाच्या मोगान जियेता त्या मनशाचें लक्षणां कसलीं? पयलें जावन गट बावार्त, देवा वयर एक गट बावार्त ताजे लागीं आसता. दुसरें जावन जें कितें देव सांगता त्या प्रमाणें तो ताजें जिवीत रुपीत करता. आनी तिसरें जावन सताक काबूल दिता. चवथें जावन देवाच्या स्पिरितान भरून कसलेंच विरोध पळोवन आनी कश्ट फूड करता. आनी निमाणें पांचवें जावन ताजो जिवसू देवाक दिवंक तो तयार आसता. मगाळ भावां आनी भयणी, कशें जेरेमिया प्रवादीक सांग जुआ बाप्तिस्ताक एक आपोवणें मेळ्ळें, तशेंच देवान आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें दिलां. आनी आपोवणें म्हणटना आमच्या मोती खंयचे साडावो जावन देव आपोवणें मात्र काजार जिवीत आमकां अर्पणाचें जिवीत ह्या जागी जिवीत कश्ट भोगोंक अणभव करूंक हें सर्व आपोवणेंच जालां. तर देव आमचे तो कितें अपेक्षिता आमी तें आपोवणें स्विकार करूंक जाय. कशें जेरेमिया प्रवादीन सा जुआ बाप्तिस्तान देवाचें आपोवणें स्विकार केलें, तशेंच आमी आमचें आपोवणें स्विकार करूंक आसा. आनी दुसरें जावन ताका प्रामाणीक रावूंक आसा. दुसरें, आमच्या ह्या आपोवणें मुखांतर हेरांक आमी देख दिवंक जाता. कुटुंबांत आमी जियेत आसतना आमच्या भुरग्यांक आमी एक देख दिवया. कित्याक मुखार तांणी तांचें आपोवणें कितें म्हूण जाणा जावन तें आपोवणें तांणी जियोंक आसा. आनी तिसरें जावन जर आमकां देवा थंय एक जावंक जाय, युनियन विथ गॉड, ताका भोग गरजेचें मागणें. पूण मागणें म्हणटना आमच्या मोतिकेमचें केवल सामुहीक मागणें, खंडी जावन सामुहीक मागणें आमकां जाय. तें आमी तोंडपाट केलां, कुटुंबांत सांगतना आमी हेरां सांगता सांगता. पूण कितें गरजेचें? वैयक्तीक मागणें. आनी वैयक्तीक मागण्याक कितेंच तयार आयना तें काळजांत तोंड येवचें मागणें, देवाच्या हाजीरपणान रावचें. आनी हांव देवा लागीं उलयतां आनी देव म्हजे लागीं उलयता.
सांग जेरेमिया प्रवादी सांग जुआन बाप्तिस्त देवा मुखार रावले आणि ते उलोवंक नांत पूण देव तांचे लागीं उलयता. जो कोण देवाच्या हाजीरपणांत आसता ताच्या अंतस्करणांत ताका देवा स्वताळो आयकता. बाळक जेजू आम्हा सर्वांक आशीर्वादन भरूं. आमेन. वंदन तुका बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. जेजू बाळका.